Hugo Gonçalves, Save Goa Action Committee executive member. सगळ्यांक देव बरो दीस म्हणटा. आमचे गोंयकार भावाक आमी इन डिटेल सगळ्यांक सांगूंक सोदता वॉट इज हॅपनिंग इन ओल्ड गोवा. आयज आमी कितें सोदता आनी आमच्या हांगेसाय आमी कित्याक लागून करता आनी सगळे रोपी हाचे इन डिटेल तुमकां सांगतले. पयलो उलयतालो आमचो आर्किटेक्ट साहिब नोराना, सेकंड उलयतालो आमचो इतिहास साहिब, थर्ड एंटनी डिसिल्वा एक्टिविटीज, को शेखर आनी फिफ्थ उलयता आमचे अरुणाबाई वाघ. मी तुमकां इन डिटेल सगळे बातमी. I am a technical person, so I am only going to speak about certain technical points that have been misreported by certain sections of society, including some people who themselves are professional people in the field of law and other fields. And I just want to clarify some things. Yeah, to start with, on the 2nd, the TCP department wrote a letter to the Old Goa Panchayat. That letter says, with a reference to above subject, this office has revoked the technical clearance to Mr. Pinto for the construction in 4x1 Old Goa. Now, because the clearance has been revoked, the Panchayat is requested to initiate necessary action against the construction as provided under the Goa Panchayat Raj Act. Now, what does the Goa Panchayat Raj Act say for necessary action for a construction that has been built against permission granted? Section, there are two options. Whenever the subsection A says that the Panchayat may direct a stop of all construction, and subsection B says that the Panchayat may issue notice to start the process of demolition. Now, what we have with us is the letter from the Panchayat, the notice issued by the Panchayat, which gives the owners of the land and the builders 7 days time to issue a response as to why their construction license has to be revoked. Please note, not why demolition. The Panchayat has opted to go with subsection A of the Panchayati Raj Act, not B. Yeah? This we have to make very clear. Now, in 7 days, these people will give a reply. It is also very important to understand that as per the Panchayati Raj Act in Goa, no demolition can be given without hearing. We know that the builders of that property have been able to convince this very Panchayat in Old Goa that a house from Parse, Perne, stood in that plot since 1935 till 2015. Yeah. So for this hearing, who is to say that these builders and all of their powerful contacts in the law and in the government will not be able to convince the Panchayat that this construction is legal? Therefore, we are going to continue our satyagraha, and all of us technical people are also going to continue to assist them until and unless a demolition order is issued, the hearings have completed, and the final decision for demolition is taken and a JCB moves onto site. Thank you. म्हजें नांव सय्यद इफ्तियाज हांव मडगांवचो. फाटले कितले फावटी आमी हांगा आयल्यात, आमी रावल्यात हांगा. गोंयकार भयणी हांगा बसलेले आसात. फायटींग टू डेमोलिश द इल्लिगल स्ट्रक्चर which has come up in the protected site. आतां आमी हो जो मुवमेंट आसा तो स्ट्रॉंगली घेवन वचपाची
गरज आसा आनी वयता बी. आतां कितें जालां की हो इश्यू जो आसा खाली एक धर्माचो न्हय, हो सगळ्यांचो. हिंदू जावं, क्रिस्तांव जावं, मुस्लीम जावं, सगळ्यांचो इश्यू. कित्याक आज हांगा जाना फाल्यां आनी खंय जावपाक शकता. टेम्पलां जावपाक शकता या बगीचे जावपाक शकता. तर आमी एज अ गोंयकार सगळ्यांनी एकठांय जावन असल्या इल्लिगल कांडाचे वरेन विरोध आमी उबे रावपाक. आनी आज एंटनी डिसिल्वा, शंकर आनी आमी उबे रावले, स्ट्रॉंगली रावले. आनी आज हांगा पासून पावयला. आतां ते टॅक्निकल टिमीने सांगलां they have not ordered for the demolition, but we want that structure to be demolished. तेन्ना पासून हे कंटिन्यू उरतलें. हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता, आतां 2022 इलेक्शन येतलें, तुमी परतून वयतले, वोट दिवपाक वयतले आनी सेम 40 तोरांक परतून निवडून हाडटले. हे जे मिस्टेक आमी केल्या फाटल्या इलेक्शनाक ती परतून करुया. आमी नवे ते भुरगे जावं, तरणाटे जावं या मिडल एज जावं जे बरे आसात, ते गोवा आनी गोंयचे खातीर वावुरतले, तांकां आमी वोट दिवया, इरिस्पेक्टीव ऑफ द पार्टी, बट एक्सेप्ट BJP. कित्याक आमकां बरे मनीस जाय जे सगळ्यांचे चिंततात, जे सगळ्याक धर्माक, सगळ्या जातीक घेवन चलतात, फुडें वयतले तसले मनीस आमकां जाय. तर हो गोंयकारांक उलो की आज जे पॉलिटिशियन आमकां डिवायड एंड रूल करून आमचे राज करतात आनी जे बोगस वोटींग करून ते आज जिखून आयल्यात ते आमी जाणात. तर आज आमी आमचे दोळे उगडून पळोवया आजचे गोंयची हालत जी केल्ली आसा हेणी त्या पॉलिटिशियनांनी. एनवायरमेंट काबार केला, इकॉलॉजी काबार केल्या, सगळें काबार केलां आनी ताजें कारण जावन आसा आमीच ताका वोट दिले अलॉंग विथ अ बोगस वोटींग. तर सोमेस्त गोंयकारांक उलो मारता, खंयच्या धर्माचो जावं आमी मेळया, एकठांय रावया आनी कसले ओद्रिश्ट आयले गोंयचे जाल्यार एकठांय जावन आमकां फायट करया, निशेध करया ताचो आनी अशेंच आमी मोगान रावन आमचो गोंयचो सांबाळ करया. हांव एंटनी डिसिल्वा. पयलो म्हणल्यार ओपन स्टेटमेंट करपाक जाय म्हाका. हे आमचे सत्याग्रह हे बंद जावंक ना. आनी कित्याक बंद जावंक ना, आमकां अजून कॉन्क्रीट डिमॉलिशिंग ऑर्डर तर येवंकूच ना. आमी ऑर्डराकूय रावना. आमचो एकूच डिमांड आसा, हो इल्लिगल स्ट्रक्चर ग्राउंड झिरो जावपाक जाय. त्या पर्यंत हे सत्याग्रही आमचे बंद जावचे ना. नंबर 1. नंबर 2, काल पयर हांवें तनावडे आनी CMन म्हटलेले आनी प्रेसार येयलेले वाचून म्हाका मातशें एक थोडी भिरांत कशी दिसली. ते म्हणटात, लेट द ड्यू प्रोसेस, लीगल प्रोसेस गो ऑन, लेट द डिमांड्स बी रिजनेबल. एंड हे डिमांड जर तर रिजनेबल जावपाक जाय म्हणटा जाल्यार इट इज ऑलरेडी प्रूव्ड that none of the permissions, neither the TCP, nor the Panchayat, nor CRZ, nor regional plan, nothing was legal. So जे was legally जावंक ना ताका हे आमकां सांगतात आमी सगळे लिगल करपाचे. म्हणजे कोणाक जाय तेमी आपल्याक जाय तशें इल्लिगल करपाचे आनी आमी करता आसतना आमी लिगली वचपाचे, रिजनेबल जावपाचे. Why should we be so reasonable when you people were not at all reasonable beyond doubt? हांवें सांगलां तशें. दुसरो मुद्दो हेंचो गोंडल पळयात. तेंचो एडवोकेट, he did not even file an affidavit in the court to stop this illegal activity that was going on. He was almost a silent spectator, letting things to go on illegally continuously. सो जेन्ना इतलो गोंडल हेणी केला जाल्यार हांव म्हणटा हे ऑफिशियल्स हांकां कसो साथ दितात आयज. दिस इज माय मेजर क्वेश्चन. दुसरें म्हणल्यार हे रिजनल प्लॅनाचेर मार्किंग जावपाकच जाय. हो इलो इलो लूप होल ते काडटात आनी आमच्या गोड्याक हो फांदो घालतात. हे बंद जावपाक जाय. आनी
पॉलिटिकली आम्ही हे मुवमेंट केला बिकॉज these people, politicians never understand reasonable reasons or legality of anything. They only understand numbers. Politics is a game of numbers. आणि जरी तर कोणूय पॉलिटिशियनान चिंतले आम्ही वीक पडटले म्हणून आय एम तो अबाउट 62 years नाव माझे केस पिकले टिल द एंड आय विल फाईट टिल द एंड टू द ग्राउंड कोणाक सोडचो ना आम्ही every politician whether in the ruling or those who are in the past ruling everybody has to answer and जे कोणाक रिझाइन जावपाक जाय सरकारांतले तेमी आता ते 8 दिसांनी रिझाइन जावपाक जाय मागीर रिझाइन जावन आमकां दाखय नाकात इतलो मुद्दो आहलो म्हणून आमी रिझाइन जाले म्हणून ना रिझाइन नाव and all those MLAs ministers who has not gone on record to निषेध मारपाक come out of it now. We will guess out. I will also guess out along with the activists. एक MLA, एक minister we will guess out in whichever party you go. Whichever party. तुम्ही आता बीजेपी नाल्ले म्हणून काँग्रेसान गेले, आम आदमीन गेले, TMCन गेले म्हणून सुटचे ना. You go to any party, we will guess you out. Please keep this in mind and this thing has to be put to the ground level at any cost. Nothing. I can only see from day one I said, Maka nuste disti badana. I can only see the eye of the fish and the eye is the illegal structure there. It has to be down. Ground zero. They were a guru. हांव शंकर बोलजी आमच्या गोंया खातीर आयज सेव ओल्ड गोवा सेव गोवन हेरिटेज ह्या बॅनरा खाली आमची भाव भयणां जी हांगा उपोशणाक बसल्या तांकां सपोर्ट करपाक आमी आयज सगळे गोंयकार मेळोन हांगासर येयल्या. काल बिशपान आपल्या मॅसेजीन सांगलें सगळ्या मिनिस्टरा फुड्यान सांगलें CM आसलेलो की जे इल्लिगल स्ट्रक्चर हांगासर येयलां कितें आनी जे इल्लिगॅलिटीज जी आमची मायभुमी आहा गोंय हितून जे इल्लिगॅलिटी चल्ले हेचेर कंट्रोल येवपाक जाय म्हणून म्हाज्या नजरेन बिशपान सगळ्यान बरी मेसेज दिली. हांव तेचे देव बरें करूं म्हणटा पूण वायट दिसता आयज आमच्या एका देवाच्या मनशाक ही मेसेज ह्या पॉलिटिशियनांक दिवची पडटा. हे पॉलिटिशियन शिकलेले सवरलेले म्हणून आमी तांकां निवडून हाडटा कितें आमचे गोंय राखतले म्हणून निवडून हाडटा पूण हांकां आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी जी आहा ती हांकां खबरूच नासता हांकां थंय कित्याक बसयल्यात ते कितें. आनी आयज जी परिस्थिती हेंच्यांनी निर्माण करून दवरल्या ही सारकी वायट परिस्थिती सारकी. लॅक ऑफ कॉन्स्टिट्युशनल नॉलेज लीड्स टू डिस्ट्रक्शन हे उदाहरण हांगासरलें जे आयज चायना एन्सीन इल्लिगल स्ट्रक्चर उबें केलां कितें हें सारकें एक उदाहरण. आनी हेतून सगळे आमचे जे सकयले खालच्या लेवलाचे जेंकां आमी तलाटी पंच सरपंच हांगासून हे पयले स्टेप जे चालू जाता थंयच्यान हे सगळें करप्शन चालू जाल्लेलें आसा. आमी डायरेक्ट पॉलिटिशियनांक ब्लेम करूंक शकना. पयले स्टेप जे आहा ते ह्या लोकांनी चालू केला आनी हे आमच्याच समाजातले लोक खंयचे भायले लोक न्हू हे आमचेच गोंयकार. सो कोणाक ब्लेम करपाचे जेन्ना आमचे स्वताचे गोंयकार स्वताचे भाव हेतून इन्वॉल्व आहा हेंकां आमी निवडून हाडटा आमचे गांव राखपाक कितें आमचे सिटीज राखपाक आमचे गोंय राखपाक पूण तांकां एट द एंड ऑफ द डे थंय वयतकूच पयशेच दिसता फक्त पयशे दिसता. तुम्ही इल्लिगॅलिटीज करता गोंयकार तुमकां नजर अंदाज करता कितें म्हणून तुमच्या फाटल्यान लागतलो म्हणून पूण तुम्ही आयज आमच्या हेरिटेज सायटीचेर पावले कितें अनपड गवार म्हणटा न्हू ते तुम्ही थंय लोक बसलेले आहा. आयज तुम्ही जेन्ना जेन्ना TCP मिनिस्टर बाबू कवळेकरान डेमोलिशन ऑर्डर दिली तेचेर तुम्ही सोमते रिएक्ट करपाक जाय आसलेले. हो इश्यू आख्खे जगभर जाला आनी आख्खे जगाक खबर आहा ओल्ड गोवा हेरिटेज सायटीन इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन जाला आनी गोंयकार तेचे डेमोलिशन मागता म्हणून. सो तुमचे कर्तव्य आसलेले ते की तुम्ही जाता इतले बेगीन हेचेर डिसिजन घेवपाचे आनी ते डेमोलिश करपाचे. तुमकां गोंयकारांक आमच्या सांगूंक सोदता हे स्ट्रक्चर जे आहा हे पॉलिटिशियनांच्या आशिर्वादान जाला आनी केन्ना जाला कोविडाच्या टायमाचेर ते स्ट्रक्चर उबे जाला थंयसर. 6 म्हयने पयलीं थंय झोपडी आहली फटाफट फास्ट कन्स्ट्रक्शन केला म्हणून हेचेर आशिर्वाद कोणाचो आहा लोकल पंचायतीचो आशिर्वाद आहा कित्याक तुमच्या आशिर्वादा शिवाय हे जावंक शकनासलेले.
सो आयज गोंयकार न्याय मागता. आयज सीएम सुद्धा हेचेर कांय उलोवंक सोदिना. सीएम म्हणटा म्हाका कांय खबर ना ते टीसीपीचे. सो टीसीपीन आपलें काम केलें. सो आतां पंचायतीचेर येयले. सो आमी पंचायती कडेन आतां विचारता की बाबा तुमी इतले फाटी कित्याक काय म्हणून हे डिस्ट्रक्शन डेमोलिशन करपाक. हे डेमोलिशन करपाक कित्याक फाटी. आयज 11वो दीस सिनियर सिटीजन 72 वर्साचो मनीस हांगा उपोशणाक बसला. हेचे इतली वायट गजाल आनी खंयचीच आसूंक शकना. लज ही तुमकां. दिस इज नॉनसेन्स गव्हर्नन्स. कितें ह्या गव्हर्नमेंटान सगळे तरेच्या लोकांक रस्त्यार हाडले. सगळे तरेच्या लोकांक रस्त्यार हाडले आनी आयज आमच्या हेरिटेज सायटीचेर पावले. आयज आमच्या ह्या हेरिटेज सायटीचेर पावले. फाल्यां आनीक खंयच्या हेरिटेज सायटीचेर येतले. कितें हो इशू खंयच्या रिलिजनाचो न्हू, खंयच्या कास्टाचो न्हू. हो इशू गोंयचो. आमचे गोंयचे दायज वाटोवपाचो. सो आमी सगळे गोंयकार हांगासर जे जमले हेचो निशेध करपाक, पॉलिटिशियनांच्या घाणेरड्या वृत्तीचो निशेध करपाक आनी पॉलिटिशियनांक एक मेसेज दिवंक सोदता आमी की तुमची दादागिरी मक्तेगिरी आमी सोसून घेवपाक ना. शायना एनसी ही बीजेपीची MP स्पोक्स पर्सन हेचो जो मेरेन हांगासर जे इलिगल स्ट्रक्चर येयला, जे हांगासरल्या पंचायतीन तांकां सपोर्ट केला, जो मेरेन ते डिस्ट्रक्शन डेमोलिश जायना, जो मेरेन ते डेमोलिश जायना. कितें डेमोलिशन ऑर्डर नाका आमकां. ती सारकी ठाम आहा आपल्या हेचेर. डेमोलिशन ऑर्डर नाका. थंयसर बुलडोज केलेले जाय आमकां ते. तो मेरेन ती उठची ना म्हणटा. सो गोंयकारांनी हेची नोंद करपाची. कितें आनी हांव मागता गोंयकारां कडेन की हे एजिटेशनाक आमच्या गोंयच्या भाव भयणांक आमी सगळ्यांनी मेळून सपोर्ट करपाचो. कित्याक आयज हे हांगा जालां आख्ख्या गोंयभर जावंक शकता. गोंयान पाड पडले तेंच्या आशिर्वादान. पूण देवाच्या जमनीन जेन्ना येता तेन्ना आमकां उठचेच पडटले. मागता गोंयकारां कडेन सगळे एक जावया आनी हेचो निशेध करया. सेव गोवा, सेव अवर मदरलँड. सेफ गोवा. समेस्त गोंयकारांक देव बरो दीस दिवं. सेव ऑल गोवा, सेव ओल्ड गोवा हेरिटेज हेका तेंको दिवंक हांगासर हांव आसा. आनी आयज 11वो दीस आसा उपोशणाचो. म्हाजी भाव आनी म्हाजी भयणां जी वयान खूब सिनियर आसा आमच्या पेक्षा ती हांगा उपोशणाक बसल्या. तशेंच गोंयच्या हेर वाठारांत प्रत्येक गांवांच्यान आमकां सगळ्या गांवांच्यान सपोर्ट येयला, 40 कॉन्स्टिट्युएन्सींच्यान. आनी आमच्या खातीर घरान उपास दवरून मागणें ती करतात आनी मागतात की आमचे जे अधिकारी आसा, आमचे जे पॉलिटिशियन्स आसा हेंकां देवान बरी बुद्ध दिवन आमचें गोंय सांबाळून ते फुडें सरचें म्हणून. हांगासर 10 दीस हांव हांगासर मुद्दाम येता आनी सगळो हांगासरलो नियाळ घेता. तेन्ना म्हाका अशें दिसून येयलें की हांगा लाखांनी लोक येयले. इमॅजीन करा, लाखांनी लोक येयले आनी आमच्या समोरूच हांगा मीस चलतालें. पण ह्या लाख लोकांनी इतक्या सुंदर रित्यान हें फंक्शन जें आसा, हें सा फ्रांसीस झेवियराचें फेस्त जें आसा हें घडोवन हाडलें म्हणून हांव खरेंच काळजांच्यान तांकां देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या त्या यात्रिकांक. देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या त्या वॉलंटियरांक. की सुंदर आमी हांगा बसलेलीं आनी आमी तांकां पळयतालीं की हे सगळ्या गोंयच्या लोकांनी हांची देख घेवपा सारकें तें फंक्शन आसलें. देव बरें करूं तुमकां आनी गोंयकारांकूय देव बरें करूं. दुसरी गजाल, आमी सदांच मागताली की आमचो आवाज हांगा गोंयान कितें घडटा प्रत्येक हेका आमच्याच हेरिटेज मॉन्युमेंट वाचोवपा खातीर न्हय, पण तमनार प्रोजेक्ट आसा, बाकीचे जे डबल ट्रॅकिंग आसा आनी कितें कितें जे गोंयांक डिस्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट्स जे सेंट्रला कडेन निगडीत आसा आनी हे प्रोजेक्टांचेर कोण तरी आमचो आवाज जावन उठयतलो काय. कित्याक आमची पहुच इतकी नासली, दिल्ली पर्यंत आमची पहुच नासली, पण कोण आमचो आवाज आख्ख्या नेशनभर व्हरतलो काय. तो हांव ते 2 MPs, ते एक लेडी आनी दुसरो जो आमचो MP आसा तांकां देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी पार्लिमेंटान आमचो आवाज निदान काडलो तरी. थँक्यू तुमकां. तशेंच सगळ्या गोंयकारांक हांव थँक्यू म्हणटा ज्या सगळ्या गोंयकारांनी काना कोपऱ्यांच्यान आपलो धर्म जात सगळें विसरून गोंयकार म्हणून आमकां जो सपोर्ट केलो. सगळे NGOs, सगळे जे लोकल जे पार्टीज येयले सगळे तांकां सगळ्यांक हांव थँक्यू म्हणटा. आनी तांकां सगळ्यांक हांव थँक्यू म्हणटा की तेंच्यांनी आमकां तेंको दिलो हांगासर हें आंदोलन. आनी म्हाका आयज अशें कळोन येता की सगळ्या गोंयकारांक गोंयचें बरेंच जाल्लें जाय आनी फुडल्या पिळगेक गोंय बरे भशेन दवरलेलें जाय. तर आतां आमचो जो उपास आसा तो सोंपोंक ना. तुमी म्हाज्या सगळ्या भावांक टॅक्निकली आनी बाकीचे जे उलयले तांकां तुमी आयकलां आनी तेंच्यांनी सांगलां
ग्राउंड झिरो जाल्या बगर आमी सोडचे ना. सो आमी जो कार्यक्रम आनी कार्यावळ जी आंखल्या ती कार्यावळ अशी आसा, प्रत्येक गांवांच्यान आमकां सपोर्ट आसा. सो कॉन्स्टिट्यूशन आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसा तसो आमी तांकां आपयल्यात हांगा. ती म्हणटात की आमी केन्ना येवं. सर कोणाक हांगासर हें जावचें न्हय म्हणून आमी तांकां मातशें एक थोडो हें घालून दिवन आमी तशें आपयल्यात. सो 6 तारखेर आमचे मांद्रे आनी फोंड्या वाठारांच्यान हांगासर लोक येतलो. 7 तारखेर आमच्या पेडणे आनी शिरोड्याच्यान येतलो. 8 तारखेर दिवचल आनी कुठ्ठाळच्यान हांगासर येतले. 9 तारखेर थिवी आनी मुर्मुगांव हांगासरल्यान येतले. 10 डिसेंबराक म्हापसा आनी वास्को हांगासरल्यान आमकां तेंको दिवपाक येतले लोक. 11 डिसेंबराक शिवोले आनी दाबोलीच्यान हांगासर आमकां लोक तेंको दिवपाक येतले. 12 डिसेंबराक साळगांव आनी मडकय हांगासरल्यान आमकां तेंको दिवपाक लोक येतले. 13 तारखेर कळंगूट आनी केप्यां हांगासरल्यान येतले. 14 डिसेंबराक पर्वरी आनी कुर्तोरीच्यान येतले. 15 डिसेंबराक हळदणे आनी फातोड्ड्याच्यान हांगा लोक येतले. 16 डिसेंबराक पणजे आनी मडगांवच्यान लोक येतले. 17 डिसेंबराक तालिगांव आनी सावड्ड्याच्यान येतले. 18 डिसेंबराक कालापुरा सांताक्रूज आनी आमच्या सांग्याच्यान हांगा आमकां लोकांची उपस्थिती आसतली. 19 डिसेंबर हो आमचो गोंय लिबरेशन डे आनी सगळ्या गोंयकारांक एक खुशेचो दीस आसा. आनी त्या दिसा हो दीस आमी सगळ्यांक ओपन दवरला. जेका म्हणून दिसता गोंय परत ह्या सगळ्यांच्या हातींच्यान लिबरेट जावपाचें, तेंच्यांनी आमकां तेंको दिवपाक हांगा ओल्ड गोवा येवपाचें हांगा आमच्या ह्या फ्रांसीस झेवियराच्या पांया कडेन. तशेंच 20 डिसेंबराक सांतांद्रे आनी काणकोण हांगासरल्यान आमकां तेंको दिवपाक येतले लोक. 21 तारखेर कुमारजुआं आनी कुडचडेच्यान हांगासर येतले. 22 तारखेर मया आनी नुयेच्यान लोक येतले. 23 डिसेंबराक सांकळे आनी वेळीच्यान येतले. 24 डिसेंबर जो आसा हो आमच्या क्रिसमसाचो दिसाचो आदलो दीस जावन आसा आनी त्या दिसा आमी ओपन दवरला हें. तशेंच 25 तारखेर जेजूच्या जल्माचो दीस आनी क्रिसमस, त्या दिसाय सगळ्यांनी हांगासर येवन आमकां हें ओपन आसा त्या दिसा हांगासर येवन आमकां जेंकां येवपाक दिसता तेंच्यांनी येवन आमकां हांगा तेंको दिवपाक जाता. इट इज ओपन फॉर ऑल. मागीर 26 तारखेरूय तशेंच ओपन फॉर ऑल आसा. मागीर 27 डिसेंबराक पोयरे आनी बाणावलेच्यान लोक येतले. 28 डिसेंबराक वाळपय आनी नावेलीच्यान लोक येतले. तशेंच 29 डिसेंबराक पिरवोळ आनी कुंकोळेच्यान लोक येतले. आनी 30 आनी 31 डिसेंबराक ओपन फॉर ऑल आसा. तसो म्हयन्याची कार्यावळ आसा आनी गोंयच्या प्रत्येक वाठारांच्यान प्रत्येक गांवांच्यान महिला तशेंच जे अशे भावार्थी लोक आसा, गोंयच्या मोगान लासपी लोक आसा, हे लोक आमकां पाठिंबो दीत आसात आनी तेंची कार्यावळ प्रत्येक हेचेर आतां सगळ्याक वयतली. आनी तुमचो जो पाठिंबो आनी उफाट प्रतिसाद जो आमकां मेळटा ताका लागून हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. हे जे आमचे सेव ऑल गोवा आनी सेव गोवन हेरिटेज हे खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीशी निगडीत ना आनी हेका खंयचे इट इज ए पॉलिटिकल हे आसा फोरम आसा आनी हितूर आमचो एकूच उद्देश आसा की गोंयची भुमी आनी गोंयचे दायज वाडचे म्हणून. तेन्ना सगळे जे तुमी पत्रकार भाव म्हजे आनी भयणी सदांच जो आमकां तेंको दितात आनी आमच्या वांगडा इतले दीस पर्यंत फॉलो करतात ताका लागून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. सगळ्यांक देव बरें करूं. Thank you to all of you on behalf of Hugo, Shankar Polji, Arunabai, Tahir, myself and Syed.